हाय सर्वांक म्हजो नमस्कार। आज आमी तुमकां दुकरा मासाचे आल्यान वांटून वाफात कशें रांदचें म्हूण हांव सांगते आसा। हांगासर हांव कांयच पावडर यूज करिना। हाका काले पुऱ्या इन्ग्रेडियंट्स जायचे म्हूण पळोवया। ही रेसिपी तुमी एंड म्हणसर पळया आनी तुमकां सिक्रेट कितें म्हूण कळटलें। हांगासर हांवें 2 किलो दुकरा मास ल्हान ल्हान पोडी करून धुवन नितळ करून दवरला। आतां हांगासर आमी एक पॅन हुनाक दवरया। ते पॅन हून जातस ताका हांव 4 टेबल स्पून कणपीर, 1 टीस्पून जिरें आनी इल्लीशी मिरयां आनी इल्लोसो गरम मसाला पुरा घालून हांव ड्राय रोस्ट करून आसा आनी इल्लेशे सासव अर्धे टेबल स्पून, पोळे हांगासर इल्लेशे रोस्ट करून जाले। आतां आमी हे एका प्लेटीक ट्रान्सफर करूया। सेम पॅनाक हांव हांगासर इल्ले उण जाल्या उपरांत एक 25 बॅडगी मिरसांग ड्राय रोस्ट करून आसा। हांगासर हांव ड्राय रोस्ट केल्लो मसालो पुरा एका मिक्सी जारी घालून आनी ताका इल्लोसो 1/2 टीस्पून हळदी पिठो आनी अर्दो कट केल्लो पियाव इल्लेशे उदक घालून आमी आतां मसाला रेडी करूया। पोळे हांगासर मसाला रेडी जावन आसा। पोळे हांगासर मसाला रेडी जालो। इतले गंध वाटल्यार पुरो। आतां आमी रेडी केल्लो मसाला ऑलरेडी आमी क्लीन केल्या दुकरा मासाक घालुया। मसाला पुरा घालून जाल्या उपरांत बरें करून मिक्स करूया। आतां आमी मसाला वाटिल्ले उदकाक मिक्स करूया। हांगासर 3 कांदे लसूण बारीक शिनल्या, 10 तरणे मिरसांगो आनी 2 टोमॅटो मिडियम सायज आनी एक ल्हान कुडको आलें कट करून हांवें दवरला आनी 8 पियाव मिडियम सायज। आतां आमी सगळे मसालाक मिक्स करूया। हांगासर शीता पाणी पुरा रेडी करून मिक्स करून जालो। आतां आमी सगळे वट्ट करून मिक्स करूया। हांगासर हांव कातरली तिखेपणां 4 घालून आसा। तुमी ज्यो जाय तरी घालूं येता। हांव हांगा सुको पालो यूज करून आसा आनी रुचीक जाय तितलें मीठ आनी इल्लेशें आमटण्याचें उदक घालून आमी सामा करून मिक्स करूया।
आतां आमी मिक्स केल्लें मांस एक 25 मिनिटां मिडियम फ्लेमार उनाक दवरया. पळया 25 मिनिटां जालीं. मांस उकडून आसा आनी इल्लें वेल उकडूंक बाकी आसा. इल्ले वेळ आमी मिक्स करूया. अशें मांस मिक्स केल्या वरवीं पोंदाक मांस लागोंक साथ दिसना. आतां आमी एक पॅन काडून तें उंच जाल्या उपरांत ताका 2 टेबल स्पून कणपीर आनी 1 टीस्पून जिरें घालून इल्लेशें ड्राय रोस्ट करूया. निवल्या उपरांत एका मिक्सी जाराक घालून पिठो करूया. उकडा लागीं पळोवया आमी. पळया हांगासर मांस उकडून रेडी जाला. आतां आमी ड्राय रोस्ट केल्लो मसाला पावडर हाका मिक्स करूया आनी इल्ले वेळ एक 5 मिनिटां बंद करून दवरया. पळया कितलो परमळ येता पळया. आनी इल्ले वेळ एक 5 मिनिटां दाखोवन ताका कणपीर भाजी घालून गार्निश करूया. इल्लेशें मिक्स करूया. पळया आतां दुकरा मासाचे बाफात रेडी जाला. हें इडले वट्टक, पाणपोळ्या वट्टक आनी आपाय वट्टक खावंक बारी रुचीक. तुमी एक पाटी ट्राय करून पळया आनी म्हाका कमेंट मुखार सांगा. लायक आनी सबस्क्रायब करूंक विसरनाकात. ओके, बाय बाय, टेक केअर.